उदकाचे हांगासर आमकां कमतरता आसा. कितले फावटी तरी हांगा येवन येवन आमी तांकां सांगलें. आतां ती हांगासर सायडीक एक बिल्डींग जाल्या तेन्नासून तें सारकेंच उदीक ना. पूण आमी आतां कशें करपाचें? उदकाक लागून खंय वचपाचें तें आतां आमचेर आतां प्रश्न पडला. हांगा येवन येवन सांगल्यार तो आपणाचें सांगता. तो म्हणटा उदीकूय सप्लाय हांगासर चड जायना, प्रेशर ना उदकाक, आमी कशें दितले? वरभरूय जर आमकां उदीक येयना जाल्यार आमी आनी कशीं जगपाची थंय? हे नया बिल्डिंगांक हे नया हेका परत परत परमिशनां दितात. तांकां खंयसून उदीक दिता? मागीर तांकां पडलेले ना, ते फ्लॅट विकतात ते चल्ले आनी मागीर बोब मारपाचे आमी. पयलींच्या लोकांक 40 वर्सां जालीं आतां घरा बांदून आमकां प्रॉब्लम नासलो आनी आतां हो सामको प्रॉब्लम जाला आमकां. आतां वरासभर तर सारकोच प्रॉब्लम जाला. तो कोण आपल्या कामाक वयता आनी येवंक फावना. दीसभर कोण येतलो हांगासर परत परत? हे आतां सरकाराक कळपाक जाय न्हू. सारकें सगळ्यांचो बंदोबस्त करपाक जावं न्हू. पयलीं न्यू बिल्डींग बांदता ताका न्यू कनेक्शन दिवपाक जाय तेंच्यांनी खंयसूनय आनी त्या प्रमाणे उदकाचो पुरवठो वाडोवपाक जावो. आतां तेणें आश्वासन दिलां आमकां, आपूण तशें येवन पळयता आनी करता आमकां. की सायट इन्स्पेक्शन बी करपाक कितें आश्वासन बी दिलां? तेवूय सांगलां ताका. आतां तेजेर आहा न्हू. आतां करता कितल्या पासून तो सांगपाचें काम आमी केलां. तेजी मिस्टेक ना न्हू. ताका समज जर वयसून पुरवठो येयना जाल्यार तो हांगा आमकां कसो दितलो? पूण गेले एक वरासभर तुमी कंप्लेंट दिला ताजो फॉलो हय 22 दिल्या 22. ताजो फॉलो अप आतां खंय पावला कंप्लेनीचो? ते एक पायपलायनाचे कितें चेंज करता आसा, आश्वासन दीत रावता आसा. 2200 सांगीत आसा. तेणे आमकां डॉक्युमेंट्स दाखयले, पेपर फायल अशी जाला, फायनान्सान गेला, पण ते गेला आनी आतां ते वचून फुडें कितें जालें की रिटर्न येता म्हणटा. ना वर्स जालें काय मागीर ती परत फायनान्साक वयची पडटा म्हणून ती परत येता न्हू तेंचे कडेन परत घालपाक. तेंचें कामूच तें न्हू. जितकें फुडें वयता तितकें सरकार पळयता. धानल आसता ती तेच्या फुड्यान आमी येवन रडले काय ताका कळटा न्हू. एक दीस न्हू, 2 दीस न्हू, वर्सान वर्स आमी म्हयन्याक ना म्हणल्यार 3-4 फावटी तर हांगा एटेंडन्स दितात येवन. सांगाय वयली प्लांट डिविजन आसा ते रिपेर करतात. थंय टॅक्निकल प्रॉब्लेमाचे जास्त जाले. बँड एक स्लीप जालें आनी तें काम करपाक 3 दीस गेले. ऑटोमॅटीक कितें जालें, एक प्लांटाचें आमकां उदक येतालें त्या सावळीच्यान 2 प्लांटाचें उदक वेर्णा येता. एक प्लांटाचें उदक स्टॉप जालें येवपाचें आनी फक्त 2 पंप चलपाक लागले. ताका लागून मॅक्झिमम एरिया आमी रेशनिंग करपाक ट्राय केलें. पूण कितें जाता, हाय लेवल वा टेल एंड आसता थंय पॉकेट्स आसा ती बुडता. थंय आमी टँकरान सप्लाय करतात. आतां हेंगे एक इशू कितें जाल्लो आसा, हेंगे ऑलरेडी लायन आसा ती बारीक आहा म्हण आमी प्रपोजल धाडिल्लें. आतां प्रपोजल आतां रोखडेंच येतकीर आमी काम स्टार्ट करतले आनी तेंगे प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट जातलो. तेंगे कितें आसा, दुसरें आसा तें आमकां आनी दुसरे एरियेक रेशनिंग करचें म्हणून उदक तें ऑलरेडी आमी तांचे कडेन उलयना. आनी तशें जर सिच्युएशन आसा एक एरियेक येता एक एरियेक येना हेंकां, जाल्यार तांकां सांगलां हांवें उदक वारो कंट्रोल करता, वारो हें घालता आनी एक एरियेक आज एक एरियेक दुसरे जर वस सिच्युएशन जाता तशें तांकां सांगलां आनी तें हांव म्हणून दिसता. कारण टँकराक कितें आहा, डिमांड वाडटा आनी आमचें कितें आहा, एक टँक आमी ओन्ली फॉर टँकर दवरला बिकॉज ऑफ प्रिजन वॉटर सप्लाय करपाक. जर तें जर तें हें जालें, जास्तच डिमांड आयलो टँकराचो, जाल्यार उदक एकदां मातशी शॉर्टेज जाता आनी त्या प्रमाणे म्हाका लास्ट एका थोडे दिवंक उरता. ताका आमी दुसरे दिसा आमी कवर अप करतात एज पर डिमांड कितें आसा. The voice for Coin.